भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर्न तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरिल्ल्या बावडत्यां पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सत मानता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो. अंकवार मरियेतावन जल्मलो. पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार झडलो. तो मेलो आनी ताका निके पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे भक्षणे कुडीचे जिवंतपण शासनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. संतोसाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरियेक बडवो कोबार दिता. देव सर मनशाचे तारान आशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुताक जेजूक आमकां दिलो. पवित्र आत्म्याचे सक्तेन अंकार मरियेचे उदेरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींची दारां उगडलीं. देव सोडवणेचे देणे आमकां घडयेन दिवंक शकता तरी तो सोडवणेची चारित्रां रुपीत करता आनी तांतूं मनशांक सहभागी करता. देखून पोरण्या सोल्ल्यांत प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता. सोडवणेचे चारित्रेंत देवान मरियेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सरेस्पराची साकण तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजे थंय जावं म्हणून देवाचे कुशेक काल्तिमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांत्र ताचें येवजण संपूर्ण करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सोडवणेच्या येवजणांत वांटो आसा. देखून आमी मरियेचें आदर्श घेवन देवाचे कुशेक स्पंदन करया. अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सोडवण पृथ्वीच्या पोंतान पोंत पावाशें मिनत घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरल्ले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोजा जेजो आमची पातका आमका बोक्षी येम कोंडाच्या उजांतले आमका निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुझी काकुळतीची अधिगस आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवयपण एक भाग पूण देवापुताची आवय जावचें वर्तें भाग. मोरी देवापुताची आवय जाली. तिका इतलो वर्तो संतोष भोगलो की ती धावी एलिझाबेथी सरशी गेली आणि तिचे लागीं तिचो संतोष वर्णूंक लागली. एलिझाबेथीनी मोरयेचें भाग मानून घेवन देवाक अर्घा दिली आणि उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तना मुखांतर देवाची महिमा वाखणली. मोरी देवाची बरी खबर परगटली प्रप्रथम स्त्री म्हणयेंत. तिणें देव तिचे थंय मनीसाला म्हणलें सत संतोषान एलिझाबेथीक परगटलें आनी त्या प्रगटणेक पुरक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिणें सेवा केली. सडवणेची बरी खबर प्रगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोवंक मोरी आमकां आदर्श जावन आसा. तिचे थंय आसलो जेजू देवाचो पूत तिच्या आदर्श जिणयेक कारण देखून मोरयेची देख घेवन संतोषान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सडवणेची बरी खबर आमी परगटया. तशेंच त्या प्रगटणेक पुरक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचें जिवीतच एक बरी खबर जावन परिवर्तन करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातका आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता. देवान संवसार असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देव पुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशेंच विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबान जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचे फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमान जल्मल्ल्या वेळार ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केलें ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें. देखून ताच्या जल्मातय गोवळी संतोसले, सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी औंकवार मोरी आनी जुजे देवाक अर्गां दिवंक सकलीं. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबांत सहज जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतऱ्या करण्यांनी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये
आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगज आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मरी बाळोक जेजूक तेंपला भेटयता. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेली. सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायिल्ल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळोक जेजूक सर्वेस्पर देवाक समर्पिलो. भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ल्या मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्गां दिली आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सर्वेस्पर देवातावन येता देखून आमी सदांच देवाक उपकारी कळसाण आनी दिनवाशी मनान दिनवासूंक जाय. ह्या संवसारान जल्मोवचें हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्त. हर एक भुरगें णव बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक भावार्थान आनी मोगान जियोवंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक सांद्याक देवाच्या आश्र्या खाल जियोवंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव भावार्थांत ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर
आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेसू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. नजरेताचें कुटाम बागी आनी आदर्श कुटाम जुदेव कुटुंबाच्यो रिती रिवाज्यो तांणी पाळ्ळ्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसता ताका तांणी जेरुजलेमाक पास्कां फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां चुकलो. व्हडा कंती दुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटाम जावन आमच्या भोंवडताचो गूट संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखाणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतींत क्रियात्मक रितीन वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन मोतीन आनी देवबिरांतेन वाडोवंक तांकां आदार दिवया. तोवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी माया मोगाची बिडारां जातेलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन बरल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक, आनी पुताक, आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजो, आमची पातकां आमकां बक्षी. येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगज. आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा. अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, या दुखाच्या कोंडांत आसताव. आस्कार उस्कार सोड, आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी आंकवारी मोरये.
भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा. काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका. काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या. काकुळत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकास देवा. काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये. आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकुरीचे अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. बोव नितळी माये. आम्हा पासत विनंती कर. कत नातले माये. आम्हा पासत विनंती कर. आपूट माये. आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये. आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये. आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधनी माये. आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. सोडवंदाराचे माये. आम्हा पासत विनंती कर. बोशानी अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. मना पात्र अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकुरी. आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरशा. आम्हा पासत विनंती कर. जानवयाच्या सिंहासना. आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक फलंगना. आम्हा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना. आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना. आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलाबा. आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा. आम्हा पासत विनंती कर. दाड्याच्या बुर्जा. आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दरवाट्या. आम्हा पासत विनंती कर. पंत्यापाराच्या नेकेत्रा. आम्हा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आम्हा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आश्रया. आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे. आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आम्हा पासत विनंती कर. बोडव्यांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. अपोस्तलांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. अंकुरीचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. सोमेस्त भक्तांचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भ सांभाळले रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. सर्गीं घेतले रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. बोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. समाधानाचे रान्ये. आम्हा पासत विनंती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. बोगोस आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. दयेन आयक आमकां येसुमिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले. काकोत आमचे कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आमी येताव आमच्या गरजान. आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका. पण सोमेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद बरीत आनी सदैवी अंकुरी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं
सासणाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला. भाग्यवंतांक वार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयिल्ले आमी जोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागतां. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. नित्य धर्माच्या मानाक मागणें. ये नित्य आदाराचे माये, पळय म्हाका तुज्या पांयां लागीं. म्हाका निर्भागी पातक्याक तुजी कुमोक हांव मागतां. तुजेर हांव पातयेतां. ये काकुळतीचे माये, म्हजी बिरमोत पाव. तुका पातक्यांचो आसरो आनी बरवसो म्हूण सोमेस्त उलो मारतात. तर जा तूं म्हजो आसरो आनी बरवसो. जेजू क्रिस्ताच्या मोगा पासत म्हाका तूं पाव. तुजो शाश्वत चाकर जावन म्हाकाच हांव तुका समर्पितां. तूं म्हाका निर्भागी पातक्याक हात दिवन सांबाळून धर. देवान ताच्या काकुळतीन तुजेर म्हाका दिल्ल्या पातयेण्या खातीर हांव ताका हर्शितां आनी अर्गां दितां. आनी ही पातयेणी म्हज्या सासणाच्या साल्वासांवाची जामिनी म्हूण हांव लेखतां. फाटल्या जिणयेंत तुजो आदार सोदिनातले खातीर कितले फावटी हांव पाडाव जालां. तुज्या आदारान हांव जैत व्हरतलो म्हूण जाणा. तुजी ससाय हांव सोदीन जाल्यार तूं म्हाका कुमोक करतली म्हणलें खंडीत. पूण पातकांत पडच्या समयार हांव तुका उलो मारिना जायन आनी असो म्हजो आत्मो हांव वगडांक पावान म्हूण म्हाका वर्तें बें दिसता. देखून ही एक कुरपा हांव तुजे लागीं मागतां आनी म्हाका कळटा त्या प्रमाणें आनी तांगता त्या प्रमाणें तुजे लागीं हांव ती परातां. देंवसार म्हाका नाडटना सदांच हांवें तुजे लागीं धांवून येवंक आनी म्हणोंक, ये मोरये म्हाका पाव. नित्य आदाराचे माये, म्हज्या देवाक हांवें सांडूंक केदींच म्हाका निर्मिनाका. आमेन. मोरये, जेजूचे माये, आमी तुज्या पुता जेजूचो चड आनी चड मोग करूंक आमकां शिकय. मोरये, क्रिस्ता माये, आमी तुज्या पुता जेजू बरी कुडीन मोतीन आनी देवबिरांतीन वाडोवंक आमकां तुजो आदार दी. मोरये, नजरेताच्या कुटुंबाचे माये, आमच्या कुटुंबांक राख आनी सांबाळ. मोरये, आवयांचे शेकाये, सर्व आवयांक शेगुनांनी नेटय आनी माया मोगाची कुटुंबां बांदूंक प्रेरण दी. मोरये, देवाचे पुताचे माये, एक दीस जेजू संगी तुजे बराबर पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर्गीम बापाक अर्गां स्तुती गावंक आमकां फावो कर. ये मोरये, देवाचे कथावीन माये, तुका आमच्या घराची राणी आनी धनीन म्हूण विंचून काडटा. भोव मोगाळी माये, पिड्यांतले, गडगड्या जगलाण्यांतले, उज्यांतले, वाऱ्या वादळांतले, झुजाच्या अवघडांतले आनी आमच्या दुस्मानाच्या हातांतलें हें घराणें राख. ह्या घरांत जियेतल्यांचो भद्र आसरो तूं जा. भायर भितर वेताना आमची मेटां तूं सांबाळ. अकस्मीत आनी ना तयार मरणांतलें आमकां तूं राख. पातकांतलें आनी सर विघ्नांतलें आमकां पयस दवर. आमी सोमेस्तांनी पातयेनेन आनी तिरासानेन हांगा आमच्या देवाची साकरी कन उपरांत तुजे सांगाता ससनाचें सूख भोगूंक आमकां पावाशें कर. भोव मोगाळी माये, मोरये, वंदन तुका. सर्ग संवसाराचे रानये, देवान तुका विंचून काडली जावंक आपल्या पुताची आवय. देवान तुका वूंस काडली, कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हेली. जेजूक देवान राय करून तुका आयताने मुकुट आयली, राणी म्हूण दैवीक राजाची. भावंडा आमी तुज्याच पुताची. तुजे ते पदवेन आमकां चलय, विघ्नां आनवारांतलीं आमकां वाटय. आमच्यो ताळण्यो धांवडाय, पडल्यार आमकां उठय.
आमच्या घराण्यांत राव, आमच्या गरजांनी पाव. अवचित मरणांतली आमकां निवार, सासणीक मरणांतली आमकां बचाव कर. समाधानाचे रानये, लाभय समाधान आमच्या घराण्यांक, आमच्या गांवाक, सगळ्या संवसाराक. पावय शेकी आमकां आनी सोमेस्तांक, आमी आशेतांव त्या बागी राजाक. थंय भोगूंक सूख ससनीक आनी जियोंक ससनाच्या ससनाक. आमेन. बाप साहेबाच्या इराद्या पासत आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गा जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयण्यां खातीर आमी विशेष तरान मागया. मरी माय तांचे खातीर विनवणी करून दी, आनी सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा तांचेर जोडन दिवं दी म्हूण आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन बदलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये सदां सादार तुजो, जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो, पोतान तुज्या केल्या तुका, शाबीत आसरो निर्भाग्याचो. कुमोक तुजी सदांच दया, भुरगीं माये मागता वादार. कुमोक तुजी सदांच दया, भुरगीं माये मागता वादार. कितले उठोंक पेसाडल्यारी, परतन परतन पडता सासा. अस्कता मी बाळा तुजी, माये आमकां पाव म्हूण मागता. कुमोक तुजी सदांच दया, भुरगीं माये मागता वादार. कुमोक तुजी सदांच दया, भुरगीं माये मागता वादार. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवे, निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.